भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जण एकल्यांक अशें म्हणटा. सकाळीच्या वेळार उतार देवाचे आमकां जागोवचे उतार. हे शनिवाराच्या दिसा आदार दिवचे उतार. शनिवाराच्या दिसा सकत बोळ दिवचे उतार. शनिवाराची आमकां घटाय दिवचे उतार अशें म्हणटा की द्वितीनियमान आयजवर 4:30-1 डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4:31 अशें म्हणटा की कित्या सर्वेस्पर तुमचो देव, कित्या सर्वेस्पर आमचो देव, जनेट तुजो देव, रोजारियो तुजो देव, विल्बन तुजो देव. जण नेकल्यांची आमची नांवां ताच्या हाताच्या तळटाचेर ताणें कांतोन दवरला. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमच्या अकांतांत, आमच्या कश्टांत, आमच्या अस्कतकायेन असमाधानेन आमी सकयल पडच्या परिस्थितीन आमच्या सोम्याक आमी उलो मारूंक जाय. कित्याक ताका उलो मारतल्यांक तो लागींच आसा. रोकडेच म्हळ्यार क्षिणा भितर तो तुज्या आनी म्हज्या आदाराक येता. त्या खातीर उतार म्हणटा डिट्रोनॉमी चॅप्टर 4:31 द्वितीनियमांत 4:30-1 अशे उतार म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकळुतीचो देव. आमी केल्ले सगळे पळोवन मोतीन दवरन आमकां शिक्षा लावचो देव तो न्हय. तशें जाल्ल्या तर म्हज्या मोगाचे न्हू प्रद्वार सांपडल्या स्त्रियेक जेजू मुखार हाडल्या वेळार जेजून खंडन करी येतले. वय तुवें इतल्या लोकां सांगात प्रद्वार केलें, इतल्या दादल्या जिवीत पिडार केलें, इतल्या स्त्रियेच्या दोळांत दुखां गळयशिले, कितें पुरो म्हणयत आसले. जेजू म्हणटा तुका फातरोंक म्हूण हाडली कोणी हांगा नानगी. त्या स्त्रिये तर्फेन जेजू झुजलो. एक्सोडस 14:14 हांव झुजतालो देव, तुम्ही शांत रावा. त्या स्त्रिये एका स्त्रिये जावं ती जिवीतभर प्रद्वार केला, जावं ती जिवीत कितली घडीत आसली आमी नेणाव सगळे. म्हज्या मोगाचे न्हू जेजू त्या स्त्रिये तर्फेन तिच्या पातका तर्फेन तिका
तिका हाडल्ल्या व्यक्तीले म्हणालो की तुमच्या मदत कोणी एकलो पाताक नातलो वयस जाल्यार तो पयले फातर उडोवन दी. पळया जेजूचे काळीस पळया. आम्ही जायते पटे म्हणून इतले मागणे केले देवान आमकां दिवना. इतले मागले आमची पिडा बरी जावना. देव देव जावन आसा. देव पक्षपातीनी ताका दिवन म्हाका दिना तसलो देव न्हय. हे सकाळी चड उतार आमकां म्हणटा की कित्याक सर्वेस्पर तुमचो देव काकुतीचो देव काकृतीचो देव. परतून म्हणटा की तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना. प्रद्वारा सांपडले स्त्रियक सांडूंक ना जेजून तिका नाश जावंक दिवंकच ना. सगळ्याच्या हातां येदो दवरले फातर असले. सगळी रेडी जाल्ली फातर उडोवंक. जेजू म्हणटा तुमचे भितर कोणी एकलो पाताक नातलो वयस जाला पयलो फातर तो उडोवन दी. ती एकामेका तर करूंक लागली कित्याक म्हणल्यार कोणें पयलो फातर उडोवचो. तांची अंतस्करणाची तेन्ना तपासणी जाली. केदाळा जेजूच्या तोंडांतल्या भायर येयल्ले उतार दोंदराचे तलवारी बरी तांच्या काळजा भितर रिगोवंक सुरू जाले. त्याचे काळीज लसूंक सुरू जाले. तेन्ना कळलें की आमी सुखीदार. सगळे फातर थंयच घान पाटी गेली. म्हज्या मगाच्यान जेजू आपली दयाळायेची खणवाळायेची मोगाची दिश्ट त्या स्त्रियेचेर लावन म्हणटा गे कोणीय तुका फातर उडोवंक ना गे हांवी उडयना. कित्याक म्हाका सगळे पदवी म्हज्या हातांत आसा. हांवी ना जाल्यार आनी मुखार पाता करिनाका. उतार म्हणटा गे आमकां बोवा पुरवेन तो तुमकां सांडचो ना वा तुमचो नाश करचो ना. ताणें तुमच्या पुर्वजां कडेन शपथ घेवन केल्लो सल्लो विसरचो ना. परतून आमकां म्हणटा आयसाया चॅप्टर 60 वर्स 20 म्हणटा की इसाया प्रवादी पुस्तकांत 28 वळी 20 अशें म्हणटा की ह्या फुडां तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उसवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. ह्या शनवाराच्या दिसा उतार म्हणटा की सूर्य अस्तम ना जाल्यार इव चंद्र दिसना जाल्यार तुजो देवस तुजो उसवाड जावन रावतलो. तुजो देवस तुज्या आदाराक रावतलो आनी तूं रुदान करचे दीस जावं आजच सोंपतले. जावं ती रुदान करचे दीस आजच मोग जातले. आज ह्या सांकळेंत जेजू तुका सोडयतलो. आयचो दीस आराम करता आसतना त्या सर्वेस्पराच्या देवाचेर पूर्ण विश्वास दवरा. कित्याक आज ताचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. त्या उतरांत सकत आसा बळ आसा पदवी आसा. एक बसवण्याच्या उतराद्वारी आज आमकां म्हणटा की साम 9 वर्स 18 म्हणटा की कित्याक गरजेवंताक आमचो देव केदीस विसरना. हर एक गरजेवंताची गरज ताका कळीत आसा. आमच्या दोळांतले दुखां ताका कळीत आसा. आमचे कश्ट हर एक दिसा म्हणटा की ताका कळीत आसा. एक घडी म्हज्या मोगाचें आमच्या दोळ्या आमी धांपया. त्याच ते बापाक पुता पवित्र आत्म्या अर्घा दिवया. आमकां राखल्या सांबाळल्या आमकां चलोवन व्हरचें देवा. बापूर्वेची बसवणी ह्या सकाळीच्या वेळार आमी वाचल्या. बापा तुका आमी अर्घा दिता. तुका आमी वाखणटा. तुका आमी दिन वाचता. बापा तूं विस्वासी. बापा तूं दयाळ. हर दीस आमकां तूं राखून आसाय सांबाळन आसाय. आमचो मोग आसाय. आमच्या गरजेन आमच्या कश्टांत आमच्या अनवरांत आमच्या रुदानांत आमच्या इरारांत आमच्या बेजारांत आमच्या अस्कतकायेंत आमच्या सलवणेंत. जफानिया 3:17 तूं उबें रावन म्हणटाय गे हांव तुज्या मोदें आसा. पुता हांव तुज्या मोदें आसा. ती बसवणी बापा हर एक दिसा आमच्या काळजा भितर तूं रिगाशी करताय. आमची काळजां मनां तूं उजवाडायताय. त्या खातीर तुका काळजा तावन आमी अर्घा दिता वाखणटा दिन वाचता. आमेन. या म्हज्या मोगाच्या न्हू बापूरबायची उतार आमी घेवया. ह्या सकाळीच्या वेळार डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 22-23 तावन एक उतार घेवया आमी. रायाच्या कडक आज्ञेक लागून आकटे इतले चड तापयले की दगदगीत उज्यान श्रद्धक मेशक आनी अबेदनगो हांकां उबारून व्हरतल्या मानायेचे भस्म केले. परतून एपडी वाचची आमी. रायाचे कडक आज्ञाक लागून कित्याक म्हळ्यार
श्रद्धक मेशकाची उतरां रायच्या कानाक ते तोपल्या बरी जाताली रायच्या कडक आज्ञेक लागून आकटे इतले चड तापयले की इतले चड तापले की म्हळ्यार उजो वयर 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 येतालो दगदगीत उज्यान दगदगीत उज्यान श्रद्धक मेशक आनी अबेदनेगो श्रद्धक मेशक अबेदनेगो उखलनाचे मानेस्तो दाटे मोठे असले म्हज्या मोगाचेर तांकां भस्म केलो परतून म्हणटा ऐका श्रद्धक मेशक अबेदनेगोक उखल वरच्या मानेस्तांक त्या उज्यान भस्म केलो जाल्यार तांच्या हातांत असल्या श्रद्धक मेशक अबेदनेगोक त्या उज्यान कांयच करूंक जावना कित्याक म्हळ्यार श्रद्धक मेशक अबेदनेगो साम 91 वर्स 1 परमोन्न देवाच्या सावळेन ते वस्तिकान नासले आनी देवाकच आसरो आनी खोटे मारून तांणी कन घेतल्या कारणा खातीर त्या उज्याकी कळले की ही देवाची भुरगीं ही देवाची संतत ही देवाक आराधन करतात त्या खातीर आमकां उज्याक त्या मनशाचेर भस्म करूंक जालें ना बट तांकां उखलचे मानेस्त ते देवा सांगाता नातले ते भस्म जावन गेले परतून वाचचे आमी उतार म्हणटा गे डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 एगडिया डॅनियल चॅप्टर 14 वर्स 31 त्या स्वतः बो आपुरवेन उतार म्हणटा गे आमकां ताणी दानियेलाक शिवाच्या धोलींत उडयलो ताणी दानियेलाक शिवाच्या धोलींत उडयलो आनी तो तंतो 100 दीस आसलो 100 दीस दानियल आसलो तालींत 7 शिव आसले आनी दिसपटी तांकां दोगा मनशांची मोडी आनी 2 बोकरे दितले 2 बोकरे हर एक दीस जाय असले पूण ताणी दानियेलाक ग्रासीचे म्हणून आता तांकां कांयच दिनातले जुदेयांत हबाकूक नांवाचो एक प्रवादी आसलो ताणे रांदप केल्ले आनी एक दालयेंत उंड्या कुडके घालून हे सगळे लुण्याक दिवचे खातीर तो वेतलो पूण सर्वेस्पराच्या एका दुतान हबाकुकाक म्हळे तुजे कडेन आसा ते जेवण बाबिलोनांत शिवाच्या दोलींत असल्या दानियेलाक होन दी कित्याक म्हणल्यार म्हज्या मोगाचेर त्या सिंहाच्या दोलींत 7 सिंह असले 34 दानियल आसलो म्हज्या मोगाचेर 7 सिंहांनी दानियेला कितेंच करूंक जावना हांगा श्रद्धक मेशक अबेदनेगो उखल वरच्या मानेस्ताक उज्यान लासले श्रद्धक मेशक अबेदनेगोक त्या उज्यान हात लावंक जावना परतून म्हणटा दानियेलाच्या सिंहाच्या दोलींत दानियल 100 दीस आसले 7 सिंहांनी एकय दीस दानियेला हात लावना कित्याक साम 91 वर्स 1 म्हणटा परमोन्न देवाच्या आश्रयान तूं रावताय ताच्या सावळेन तूं वस्ती करताय खंयची सकत तुझ्या जिवितान काम करची ना परतून साम चॅप्टर 37 वर्स 19 आमी वाचया साम 37 वर्स 19 उतार आमकां अशें म्हणटा की संकश्टाच्या वेळार ते निराशी जावचे नात कित्याक श्रद्धक मेशक अबेदनेगो उखल व्हरता आसतना उजो पळोवन ते निराशी जावनात मुखार दुकाळाच्या काळार कष्टाच्या काळार ते जेवण खावन दादुशी जातले कित्याक म्हळ्यार उज्यांत उडोवंक आनी ते संतोषान गितां गायतले हांगा 7 सिंहांमध्ये 100 दीस दानियल जेवण खावन दादुशी जालो कित्याक हबाकुकाद्वारी जेवण दोलींत हर एक दीस सिंहाक मेळनातले जावं फुरो दानियेलाक मेळटाले मोगाचेर हे काणयो न्ही म्हणजे हर एक घडिता जिवितान घडली जावं फुरो आज जायते सुद्दां तुमकां कश्ट जावं फुरो ताच्या मदल्यान देव तुमच्या मदें हर एक दिसा वस साम 46 वर्स 1 2 3 एगडी वाचया आमी देव आमचो आसरो कित्याक श्रद्धक मेशक अबेदनेगो देव तांचो आसरो म्हणून घेतल्या कारणा खातीर मानेस जळ्ळे मानेस ताच्या हातांत आसले श्रद्धक मेशक कांयच जावंक ना मुखार आनी आमचे बळ कष्ट आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार कष्ट आकांताच्या वेळार देव आमचो आसरो सदांच आमकां आदार दिता कित्याक दानियेलाक 7 सिंहांमध्ये 100 दीस
देवान आसरो दिलो मुखार देखून भुंय कांपास जाल्यार भुंय कांपास जाला रे दोंगर दर्याचे दोंगर दर्याचे गुरान परतीस जाला रे दर्याचे उदक गरजन फेणात जाल्यार दर्याचे उदक गरजन फेणात जाला रे आणि ताच्या उंचांबळायेन आणि ताच्या उसांबळ्यान दोंगर थरथरतीत दोंगर तरतरतीस जाल्यार रे आमी भियोंची नाव श्रद्धक मेशक अबेदनगो घसघसीत उचाक पडून ते भियोंक ना म्हज्या मगचून दानियल सिंहाच्या दोलीन पडता आसतना भुकेल्ल्या वाघ राखून रावले जांफरो आवाज करतले जांफरो त्या वाघाक पळोवन दानियल भियोंक ना मुखार दळबरांचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा जाकोबाचो देव आमचे जिबेरे उतार आसूं दी दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा जाकोबाचो देव आमच्या कोट्या जावन आसा त्या खातीर श्रद्धेक मेश अबेदनगो उचाक पळोवन मानेस्त उखल व्हरता आसतना त्या उचाक पळोवन ते कांपोनात मानेस्त कांपले मानेस्त जळले परतून म्हणटा मानेस्त कांपले मानेस्त जळले श्रद्धेक मेश अबेदनगो नाही कित्याक दळबराचो सर्वेस्पर आमच्या सव्या आसा जाकोबाचो देव इथं गूढ भावार्थ म्हज्या मोगाचें आमच्या जिवितान येवंक जाय भावार्थ येयचे जाल्यार आमी मागाचे समस्ये खातीर कश्टा खातीर दुखा खातीर बेजारा खातीर न्ही आमी भावार्थाक घट जावचे खातीर मागाचे एवरी डे आमी कितले घंटे मागणे करता म्हणलें इम्पॉर्टंट न्ही कितले भावार्थान घट आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट जावन आसा म्हज्या मोगाचें कितले भावार्थान घट आसा म्हणलें इम्पॉर्टंट जावन आसा नाजाल्यार दुकोळाच्या काळार आमी कांगाल जावन भियोन कांपोवंक पुरो म्हज्या मोगाचेर पळय दानियलाक शिवाचे उडयता आसतना त्या गरजोच्या आवाजान दानियलान भावार्थ दंडोळू येतले ना दळबराचो सर्वेस्पर म्हजे सवय आसा जाकोबाचो देव म्हजे कोटे परतून या उतार म्हणटा की आमकां बोआपुरमेन साम चॅप्टर 18 वर्स 17 एकडे वाचचे आमी म्हज्या बलिष्ठ वैरींच्या हातांतलो म्हजे प्रासक्तिवन दुस्मनाच्या हातांतलो ताणे म्हाका निवारलो पळया म्हज्या मोगाचेर अपुरबायचे परतून एकडे वचचे आनी ते सेंटेन्स वाचचे आमी उतार अशें म्हणटा की बोआपुरमेन साम चॅप्टर 18 वर्स 17 एकडे वाचचे आमी म्हज्या बलिष्ठ वैरींच्या हातांतलो कित्याक म्हळ्यार श्रद्धक मेश अबेदनेच्या मुखार सगळो लोक जमो आसलो जांफरो तो उजो वाडत वेतलो जांफरो रागान कडकडून आसलो जांफरो जाल्यार त्या वेळार मुखार म्हज्या प्रासक्तिवन दुस्मनाच्या पासांतलो ताणे म्हाका निवारलो श्रद्धक मेश अबेदनेकाक तशेंच दानियलाक सिंहाच्या दोलींतान देवान निवारलो मोगाचेर हर एक दीस आमच्या मध्ये बलिष्ठ सकत काम करता जर देवाक तुजो आसरो करून घेताय देव तुजो आसरो जावन आसा तुझ्या समस्या तुझ्या कश्टान देवच तुझ्या मध्ये आसा कोणाकच तुका हालोवंक जावचें ना 7 न्ही 15 शिवाच्या मध्ये तूं आसल्यार रे थंय देव तुका बचाव करून सुरक्षितपणान आज सुटका आनी चडवण पळयता हे घडी देवाक आमी अर्घ दिता आसतना आमच्या दोळ्या आमी धांप्या ह्या गायनान भाग घेता आसतना हांगा 2 टेस्टिमनी आयकता आसतना सोमेची दैवी सकत ह्या सकाळीच्या आमी अनुभव करया ताच्या मोगा पासून पुरत्या उपकार तासो बावड्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोला सोम्या करगा दिव्या देण्या पासून ताच्या मोगा पासून पुरत्या उपकार तासो बावड्या
देवाची जतन घेताय विघ्ना अनवारांनी राखून उरताय सदांनी तेंची उपादां दिताय जिविताचे वाटेन चलयताय उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सौम्या करा दिव्या प्रेम्यापासून ताच्या मोगा पासून त्वत्या उपकार ताचो पावोळ्या उपकारी काळजा दिनवाशी मोना सौम्या करा दिव्या प्रेम्यापासून ताच्या मोगा पासून त्वत्या उपकार ताचो पावोळ्या. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नवऱ्याची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नवऱ्याक कठीण एलर्जी ताच्या पांयांत आसली आनी त्या खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्ले देवाचे उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान उसार नासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागोन आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या नवऱ्याचे सगळे एलर्जी गूण जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 17:14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. प्रेज द लॉर्ड. कोडी वेळतावन एकली बहीण आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या पुताक ताची डिग्री शिकप जाल्ल्या नंतर हायर स्टडीजाक एका बऱ्या कॉलेजीन सीट मेळचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान वसार नासली. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं म्हज्या पुताच्या शिकपा खातीर हांव मागून आसली. आनी आतां आजा पितरान म्हणल्या बरी म्हज्या पुताक एलोशियस कॉलेजींत एका बऱ्या कॉलेजींत ताका सीट फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. जेरेमाया चॅप्टर 33:3. म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो. तुका कळीत नान ते वर्तेंगूट हांव तुका सांगतलो. कीर्तन 100 कीर्तन 100 जण एकले आपरवेन उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. साम 100. पृथ्वीच्या सर्व देशांनो संतोषान सर्वेस्परा गितां गाया. आनंदान सर्वेस्पराची सेवा करा. उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सर्वेस्पर एकलोच देव म्हणून वळखून घेया. ताणे आमकां रचल्यात ताचे अधीन आमी आसाव. आमी ताची परजा ताच्या सरोवराच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दरवट्यांतल्यान भितर सरा. स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया. ताच्या नावाची स्तुती करा. कित्याक सर्वेस्पर बरो ससनाक तकता ताचो मोग. संततीचे संतती पर्यंत ताचे विश्वासीपण. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या नातीची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या नातीची भलायकी बिगडल्ली आनी त्या वेळार हांव भियेल्ली आनी हांवें तक्षण डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार किर्तनांत अध्याय 6:22 किर्तनांत अध्याय 30:22 ही देवाची उतरां हांव म्हज्या नाती खातीर सदांच कळनासतना उसार नासली. मात्र न्ही सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार 3:15 ते 4 वरां पर्यंत व्हडा भावार्थान हांव मागून आसली. आनी आतां येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात तशेंच देवाच्या उतरां मारिफात म्हज्या नातीची भलायकी संपूर्ण गूण जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 6:2. म्हजी दया कर सर्वेस्परा कित्याक म्हजें बळ विरोन गेलां. म्हाका भलायकी दी सर्वेस्परा कित्याक म्हजी हाडां शिरशिरतात. प्रेज द लॉर्ड. मुंबयतावन एकलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता.
तो म्हणटा हांव काम करच्या लागीं म्हज्या कंपनींत मस्त चॅलेंजीस म्हाका येवन आशिल्लें. म्हज्या हर एका डिसिशनांत म्हाका चॅलेंजीस येवन आशिल्लें आनी त्या वेळार हांव कंगाल जाल्लो आनी तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लो. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू लागीं हांव कळनासतना मागोन आशिल्लो आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हज्या कामा लागीं आसले सगळे प्रॉब्लेम्स निवारल्यात. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 70 वर्स 1. देवा म्हाका निवार, सर्वेस्परा म्हाका कुमो करूंक तुर्त कर. म्हज्या मोगाचें एक घडी आमच्या तळ्या आमी दांपया. सोमेची दैवी सकद्या सकाळी चोळ आमी अनुभव करया. ताच्या मोगान थंय एक सौरव्या ताचे सकत आमचे ते वळोन दिया वळा. सोम्या तुजी कृपा आमच्या जिवितान वतय. तुझे अमोलीक रक्तान नितळ कर, अभिषेक कर आनी अनॉयट कर. बापा आज आमी मागता सर्गींच्या सक्तेन, सर्गींच्या ग्रेस्केन, सर्गींच्या पदवेन भर तुझे उतार ह्या स्वतेर आमी ऊस उबारता आसतना त्या उतराद्वारे आमकां सुटका आनी सडवण लाभय. कोणच आयसीयूत आसा, बावरतान दंड हाडलात, बरोसो सांडला, आज कोण व्हेंटिलेटर आसा, मरणाच्या तोणीर आसा, लास्ट स्टेजीर आसा, तांची काकळूत कर. तुझ्या रक्तान नितळ कर, अभिषेक कर, आशीर्वादीत कर. बंदडा बनकणितावन काळोखच्या अंकाराच्या पदवेतावन तांकां सुटका आनी सडवण लाभय. बापा तुझे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. त्या उतार आज उसारता आसतना आमी तुझ्या उतराची स्तुती करता. बापा तुझ्या उतराची आज स्तुती करता आसतना हर एक अंकाराची, काळोखाची, अडकळेची, अडचणीची सकत आमकां सोडून सुदी दैवी सकत आमकां स्पर्श करून दी म्हणून ह्या वेळा तुझ्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एकलो भाव आपल्या कुटुंबादारांची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा आमच्या कुटुंबांत सगळ्यांक सीक पडत आसतना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लो. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार आमी एक कुटुंब जावन व्हडा भावार्थान आमी भाग घेवन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आमी सर्व कुटुंबादारां भलायकेवंत आसात आनी आतां आमच्या सर्व कुटुंबादारांची भलायकी बरी आसा. येदे व्हडलें आजाप आमच्या कुटुंबान केल्ल्या धन्या देवाक आमी काळजंतावन अर्गां दिता. साम चॅप्टर 77 वर्स 1. देवाक हांव उलो मारतां, हांव देवाक उलो मारतां आनी तो म्हाका आयकता. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका कठीण हेल्थ इश्यूज आशिल्ले आनी त्या द्वारे हांव मस्त कश्ट जातलीं आनी तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लीं. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान हांव भाग घेवन आशिल्लीं आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात म्हाका संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. साम चॅप्टर 107 वर्स 20. आपले उतार धाडून ताणें तांकां बरी केली, तांचो जीव नासांतलो ताणें निवारलो. प्रेज द लॉर्ड. लिना म्हणली बहीण उडपितावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या भुरग्यांनी एग्जाम बरोवंक आशिल्ली आनी त्या एग्जामान तांणी बऱ्या मार्क्सांनी पास जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच कळनासतना व्हडा भावार्थान विसरनाशिल्लीं. तशेंच सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार व्हडा भावार्थान आमी माग घेवन आशिल्ल्या आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या सुवादीक जेजू मारिफात ती बऱ्या मार्क्सांनी पास जाल्यान. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 7 वर्स 7. हांवें मागलें आनी म्हाका समजुनी मेळ्ळी, हांवें विनंती केली आनी जनवायचो आत्मो म्हजेशी आयलो. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या गोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा साबार म्हयन्यांतावन म्हजो घोव एलर्जी द्वारे कश्ट नाशिल्लो. कितलें वखद केल्यारी ताची एलर्जी गूण जायनातली आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमिया चॅप्टर 17 वर्स 14, विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12, साम चॅप्टर 30 वर्स 2. ही सर्व देवाची उतरां हांव कळनासतना म्हज्या घोवा सांगता सदांच उसरनाशिल्ली. मात्र न्हय, सदांच पवित्र सक्रामेंताच्या आराधना वेळार पावणे 3 ते 4 वरां पर्यंत
पर्यंत व्हडा भावार्थान म्हज्या घोवाच्या भलायके खातीर हांव मागोन आशिल्ली आनी आतां देवाचे दयेन आनी येवकरिस्तांत हजर आशिल्ल्या स्वादीक जेजू मारिफात म्हज्या घोवाक संपूर्ण पेकोनी फावो जाल्या. त्या खातीर धन्या देवाक हांव काळजान तावन अर्गां दितां. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कसलोच आलोपालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकंक ना, बगार बरें सगळें बरें करता. विजडम चॅप्टर 16 वर्स 12. कित्याक कसलोच आलोपालो वा लेप तांकां बरी करूंक सकंक ना, बगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सर्वेस्परा तांकां बरी केली.